गाडी आहा फुडल्यान मांडा खुर्च्या कडेन त्या गाडयेर बसून बसका घेवची आनी गाडये वयर देवळा कडेन वयचे. नमस्कार येवकार तुमकां सकाळची 6:30 जाल्ली आसा आनी आमी भायर सरल्या वता आमी एक्चुअली कुळ्या आनी थंयच्यान वतले श्रीदेव दूदसागर आसा ताचो वर्धापन दीस पळोवपा खातीर. फर्स्ट टायम हांव तरी स्वता वता वर्धापन दीस पळोवपा खातीर. आनी दूदसागर हो देव इज वन ऑफ द मोस्ट रिवियर्ड डेटी गोंयांतलो. ताका मानपी हजारांनी भावीक आसा जे आज थंय येतले. आमी वता दूदसागराचेर एका कारणाक लागून की जाणा जावन घेवपा खातीर की थंय एक म्हळ्यार वर्धापन दीस कसो जाता, दुसरें म्हळ्यार थंय ज्यो जीप चलता दूदसागर ज्यो धबधब्याचेर वयर वता तांचे प्रॉब्लेम्स कितें आसा. कारण वी आर ट्रायंग टू कंबायन बोथ. एक म्हणजे आमची पासय आनी पासय आमी वता आसतनाय ऑन ग्रावंड रियलिटी लोकांची कितें आसा ती जाणा जावन घेवपा खातीर. आनी तुमकां जस्ट याद करून दिता, वी आर ट्रॅवलिंग थ्रू सावर्डेम कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी सावर्डेम मतदारसंघात कुळ्या पडटा आनी थंयच्यान आमकां वयर वचचें पडटलें. सो पळयत रावात OG ऑन ग्रावंड वीथ गोवा न्यूज. तर सुमार 1 ते 1.5 वर ट्रॅव्हल करून पणजेच्यान आयल्या उपरांत आमी सावर्डे तिस्क क्रॉस केला आनी वता आमी कुळ्या. आतां कुळ्याच्यान वयर दूदसागर धबधब्याचेर वता किंवा दूदसागर देवस्थानाचेर वता. खुबश्या जाणांक दूदसागर धबधबो खबर आसा, पूण खुबश्या कमी जाणांक खबर आसा दूदसागर राखणदार. आतां दूदसागर राखणदाराची महती अशी आसा की आसपासचे गांवचे लोक ताका इतले मानता, इतले भिता, अशें मानता की ह्या गांवची जी सुरक्षा आसा, जे लोकांचे बरेपण आसा ते सगळे तो पळयता. सो आज ताजो वर्धापन दीस आनी खुबशे लोक थंय येता. तातूंत आनी एक हिस्ट्री आसा सांगची म्हटल्यार दूदसागराचेर हाजे पयलीं आमी गेल्ले तेन्ना आमकां अशें कळ्ळें की सुरवातेक दूदसागराचेर पर्यटन सुरू कशें जालें जाल्यार कांय जीपी वयर रेल्वेच्या ऑफिसरांक घेवन थंय वयर वताल्यो. कारण तेन्ना ते रेल्वे ट्रॅक पळोवचे पडटा, ह्यो गजाली करच्यो पडटा. आनी थंय दूदसागर जो धबधबो आसा ताच्या कुशीक त्या ट्रॅका कडेन वताल्यो. ताजेंच पर्यावसन नंतर पर्यटकान जालें. सो पर्यटन सुरू जालें, ताजी सगळ्यान फर्स्ट जीप जी घेवन गेली ती पर्यटकाक वचून ना, रेल्वे ऑफिशियल्साक घेवन गेली. आनी सद्या आंकड्या प्रमाणे जो अधिकृत आंकडो आसा तेजे प्रमाणे 400च्या परस चड जीपी ज्यो सगळ्योच लोकलांच्यो आसा, थळाव्या लोकांच्यो आसा, त्यो ह्या धंद्यान आसा, पर्यटनाच्या धंद्यान आसा. आनी दीस इज वन ऑफ द व्हेरी फ्यू प्लेसीस जंय पुरायपणान हो धंदो लोकलांच्या ताब्यान आसा. आनी आमी पावल्ले आसा कुळ्या आनी हांगच्यान यू हॅव टू गो म्हणजे हांगच्यान तुमकां दूदसागराचेर वचचें पडटा. जाल्यार हांगच्यान आनी ह्यो ज्यो जीपी दिसता ह्यो जीपी घेवनूच वचच्यो पडटा. हांगच्यान तुमकां आपली गाडी एलावड ना. जेंकां नवीन आसा तेंच्या खातीर, पूण जे रेगुलर येता तांकां खबर आसतलें की स्वताची गाडी एलावड ना, जीपी घेवन वचचें पडटा. मांडा खुर्च्या कडेन त्या गाडयेर बसून बसका घेवची आनी गाडये वयर देवळा कडेन वयचे. सो आमी सद्या पाविल्ले आसा कुळ्या, एज वी टोल्ड यू, दूदसागर टूर ऑपरेटर्स एसोसिएशन आनी ताजो अध्यक्ष निलेश वेळी. सद्या आज जी वर्धापन दीस आसा तेन्ना तुमी लोकांक फ्री व्हरता दिसता मुखार. हय, देवळा कडेन हो जो वार्षिक आमचो वर्धापन दिन उत्सव आसा त्या उत्सवाक आमची स्टार्टींग आमी जी परंपरा चालू केल्ली ते मेरेन आज मेरेन चालू आसा आमची परंपरा ही फ्री ऑफ कॉस्ट.
म्हणजे फुकट व्हरपाचें. हय हय फुकट व्हरपाची. आमी देवळाक जे भावीक जे येता ते भाविकांक आमी फुकट आमची गाडी फ्री ऑफ कॉस्ट आमी व्हरोन हें करता. देवळा कडेन देवळा व्हरता. कडेन व्हरता आनी परत आसले अशें मागीर रिटर्न तांकां घेवन येता. ओके. म्हणजे आज तुमचो एक्चुअली बिझनेस बंद आसा. आमचो बिझनेस जो आसा तो चालू आसा पूण ट्युरिस्टांक जे येता पळय आमी एका बंद करता. हरशीं आमगेलो 3:30 पर्यंत टायमींग आसा पूण ह्या वर्धापन जो आसा पळय वर्धापन आनी कालोत्सव असो ते दोनी एका आमी एकाक हें करता बंद करता. सो आमी आतां येवपाचें. हय हय हय. सो आमी वता दूदसागराचेर वयर आनी तांचेच बरोबर ट्रॅव्हल करतले इन दी जीप. सो प्लीज फॉलो अस. हांगच्यान जी सुरू जातली ती ऑलमोस्ट आय थिंक अर्द वरान आमी देवळा कडेन पावतले आनी देवळाच्या फुडें आसा पळय तो धबधबो आसतलो. सो लेट अस सी एटलीस्ट खंय म्हणसर पावता आमी ते. सो आमी आतां वता आमचे बरोबर अध्यक्ष आमी मेळिल्ले आनी आमचे बरोबर आसा नंदीश देसाई न्ही सेक्रेटरी ऑफ हे. सो आय एम लकी की अशे एसोसिएशनाचे 2 जाण मनीस आमचे बरोबर हांगा दूदसागराचेर वता. टू स्टार्ट वीथ आतां ही हांगच्यान कितले मिनटां लागतली वयर? आमकां जवळ जवळ आतां हांगसरल्यान स्टँड टू दूदसागर देवळा कडेन पर्यंत 15-20 मिनटां लागतले आमकां. हां 15-20 मिनटां. आनी हो ट्रॅक आसा पळय न्ही तो सगळ्यात पयलीं म्हाका दिसता तेन्ना रेल्वेक ऑफिसर वताले तेन्ना गाडी घेवन कोण तरी गेले आनी तेन्नाच्यान सुरू जालो. पळय आमची म्हायती प्रमाणे कशें आहा जे आमचे पुर्वज लोक आसलेले हय ते पुर्वज लोकांनी आमगेलो हो वॉटरफॉल्स म्हणून एक देवाची सासायन तो चालू केलो. म्हणल्यार पयलींचे लोक आमगेले कशे जे बैलगाडी आसलेल्यो ते बैलगाडीन लोकांक व्हरताले अशें. बैलगाडीन हय व्हरताले. बैलगाडीन. मागीर तो इल्लो इल्लो इम्प्रुवमेंट जालो आनी मागीर आमच्यो थोड्यो गाडी घेतल्यो अशा आनी मागीर गाडी घेवन तेज्या पयलीं गाडी घेवचे पयलीं हांगा भितर आमच्या असोसिएशना भितर आमी हो धंदो जो आसलेलो पळय तो झगडोन आमच्या लोकांनी हो लोकलाच हें करून घेतलेलो आसा अशें. हय. ओके. सो असो याद सकयल काडल्यार टेन्शन काय ना? ना ना कांय ना. सो तेन्ना सुरू जालो. सो पयलीं बैलगाडयांनी वताले. हय पयलींचे लोक आमगेले. आनी कितले तेन्ना बरो कितलो वेळ लागतालो? पयलींचे लोक ते व्हरताले न्हू आनी पयलींचे लोक चलत व्हरताले अशें करून व्हरताले. म्हणल्यार एक आदेस भर तरी लागतालो तांकां थंय घेवन वयतलो म्हणल्यार असो. असो त्या वेळाचेर पयलीं फॉरेस्टा कडेन हें पयलीं नासलेलें. पयलीं आमच्याच लोकां कडेन सगळो हो धंदो जो आसलेलो तो आमच्या लोकां कडेन आसलेलो. मागीर हांगा फॉरेस्ट डिक्लेअर केलें आनी मागीर फॉरेस्ट आनी आमचे लोक अशें असोसिएशन आनी फॉरेस्ट हे मेळोन आमी धंदो आमगेलो सुरवात केल्लो स्टार्टींग. पयलीं जीप केन्ना गेली सारकी? पयलीं म्हाजी म्हायती प्रमाणे आमगेली जीप अंदाज नंदीशाक बी खबर आसा? एक्झॅक्ट हें खबर ना पूण आमी आतां तुमचें हें पळोवन डायरी हें पळोवन आमचे बूक पळोवन आमी सांगूं शकता तुमकां. फर्स्ट जीप इन द सेन्स आयची न्ही हांव ओवरऑल फर्स्ट टायम केन्ना जीप हांगच्यान वयर गेली? 1900 पयलो कोण मनीस आसतलो जो जीप आमी एक्चुअली घेतलेलो तेन्ना कसो तेन्ना तो दत्त मामलेकर जे तेंचे घराणे आसलेले पळय तेजे कडेन पयलीं ती हेजी गाडी बीन आसलेली तेन्ना तेगेलो तो एक आमचो तेकोनूच तो वाकीगोळणा बीन एक ड्रायव्हर आहा तेगेलो तो घेवन पयलीं वयतालो असो. तेंगेले हांगा भितर शेत बीन आसा अशें. मागीर अशें करून आमगेले पुर्वजांनी आमकां लोकांनी सांगलेलें बाबा अशें अशें आसा. एकूच मिनट तुमकां डिस्टर्ब करता. हांगा फर्स्ट म्हाका दिसता फॉरेस्ट ही फॉरेस्ट गेट. हय ही फॉरेस्ट गेट आमी फॉरेस्ट हांगा एंट्रन्स करता आनी मागीर आमगेल्या मुखार हें वयता. आतां हांगा तुमकां पयशे 100 रुपया दिवचे पडटा. आतां पयलीं जो हो प्रोसिजर आसलेलो फॉरेस्टाक 100 रुपया हांगा फॉरेस्ट म्हणून घेताले पूण आतां जो ह्याच वर्सा 1-2 वर्सांक असो एक हें येयला ट्रेंड येयला की हांगा GTDC म्हणून एक तयार जाल्या आनी ती GTDC तयार जावन हांगा ते 259 रुपीज घेता. पयलीं 249 केल्या मदींच आतां 10 रुपया वाडयल्या. सो आतां हो फॉरेस्टाचो हो फॉरेस्ट कावंटर आसा आनी तो GTDC कावंटर आहा. सो दूदसागर वॉटरफॉल टॅक्सी हो GTDCचो कावंटर. सो आतां तुमकां 2 कडेन पे करचें पडटा. बरें. हय
सो हांगा दोन कडेन पे करचे पडटा हय तुमकां. दोन कडेन ना एकूच कडेन पयशे घेता ते आतां कितले घेतात टोटल? 259 रुपीज 259 पर पर्सन. ओके. हय सो ते तुमकां कस्टमराक घालचे पडटा. ते कस्टमराक घालचे पडटा पूण कितें आसा तेजे बॅड इम्पॅक्ट जाता कसो. पयलीं आमी एक 600 रुपया भितर सगळें आमगेलें हें जातालें. आयज 600 रुपयाच्या जाग्यार 859 रुपीज घेता पर पर्सन. हां धंदो खूब आतां ह्या 2 वर्सांक 859 859 पर पर्सन. सुमार एक 900 रुपया पडले हय अशें पर पर्सन. पर पर्सन म्हणजे आतां एक 4 जाणांचो मनीस आयलो जाल्यार एक सुमार एक 4000 रुपया सुमार पडटाच. पडटा अशें 4000 वयर जाता. कित्याक पयलीं आतां आमचे गाडयेचेंच कशें आहा 600 रुपया पर पर्सन. हां 600 रुपया म्हणटकीर 3920 रुपया आमगेले जाता हां इन्क्लुडींग GST. हां हय त्या प्रमाणे आमी मागीर आमगे GST भरून जे ओनराक मागीर पयशे वयता आमचे अशें. ओके. हां आनी मागीर तितून भितर मागीर आमगेले फॉरेस्ट एंट्री आहा. मागीर फॉरेस्ट एंट्री म्हणल्यार आमी पर इयर आमगेले पयशे भरता ओके. अशें. कावंटर काड पर इयरूय भरता तुमी. पर इयर आमकां फॉरेस्टान पयशे भरचे पडटा. ओके. सो तो आतां हे आतां रावल्या कित्याक आमी आतां तो तिकेट भरता म्हणून. हो ना ना हांगा आयच्या दिसाक तिकेट ना. फक्त तिकेट आसता कोणा जे वॉटरफॉल्सा वयता पळय हेका टुरिस्टांक घेवन तांकां तिकेट आसतली. सो आयचे दिसा देवळा भाविकांक कडेन तिकेट भाविकांक तिकेट ना. ओके. फक्त आयचे 2 दीस दिसा हय. कालो आसता तेन्ना आनी वर्धापन. वर्धापन दिसा. हय, हय. अरे उस प्लान का क्या हुआ इस वीकेंड पे चले क्या? गाइस? हिमाचल और केरला? नहीं यार, इट्स टू कोल्ड. तो फिर गोवा चले क्या? ओके, लेट्स गो फॉर इट. डन? डन. डन. फ्लाइट टिकट्स तो बुक हो गई है. पर वहाँ घूमेंगे कैसे? रेंट कार बुक करें? ओके. ओके. अरे यार ये तो बहुत एक्सपेंसिव है. अरे हाँ. गोवा है यार, बाइक ले लेते हैं. ओके. भैया हमें रेंट बाइक देखना है, कुछ नया पावरफुल स्टाइलिश. कितना दिन के लिए चाहिए? 2 दिन के लिए. तो ये वाला लीजिए, होंडा का डिओ 125 ओह सीसी। नाइस. The all-new Honda Dio 125. Bold design, powerful 125cc performance, and smooth rides made for Goa. रेंट कार नहीं लिया वो बेस्ट डिसीजन था. बहुत ही कंफर्टेबल राइड थी और काफी स्टाइलिश भी है. और हैंडलिंग भी स्मूथ है. ऑल्सो इट वॉज अ ग्रेट फन. यस. Honda Dio 125. Rent it, ride it, live Goa. ओके. सो तुमचे विषय एक्चुअली विषय खूब आसा. सो आमी स्टार्ट केले कोणे फर्स्ट स्टार्ट केले हांगच्यान सुरवातेक पयली एक जीप जाल्ली. आतां म्हाका दिसता 400 कितें जीपी आसा. ना पयलीं आमच्यो 4 कितें जीपी आसलेल्यो. मागीर 85 जीपी जाल्यो. मागीर 98 जीपी जाल्यो. हां मागीर 431 जाल्यो. अशें हां. 333 अश्यो गाडयो वाडत आतां आमचो गाडयेचो जो हें आसा फिगर आसा तो 431 आसा. 431 आनी सगळे लोकल सगळे टोटल लोकल म्हणजे कुळेचे कुळ्या आनी मोले पंचायत. तितलेच. हय हय बायलांक अलाउड ना. भायल्यांनी हें लावना. कुळे मोले पंचायत. आनी अश्योच जीपी दिसता ह्यो न्ही. हय हय. आनी हांकां ट्रेन कोण करता तांकां आतां काय आपुणूच शिकता हे ना सगळें? हे आतां कितें आसा पयलीं आमगेले गायड म्हणून काम केलां. हां गायड काम करून मागीर थोडे ओनरूय जाल्या. हां. आनी सगळ्यांक एक्सपिरियन्स आहा. आनी आमी वॉटरफॉल्स हो आमचे जे लोकलाचे आमी वॉटरफॉल्स हो आमी त्या नजरेन पळयना. हेजे आमी वॉटरफॉल्स हो आमचो जागृत देवस्थान आसा पळय हां. दूधसागर त्या नजरेन आमी हें पळयता. आनी हांगा कसलोय कितें हें जालें जाल्यार अशें वायट कितें घडना जाल्यार हांगा हें जागृत देवस्थान आमकां दाखोवन दिता अशें. दूधसागर राखणदारा बद्दल तुजो अनुभव सांग पळया. राखणदारा बद्दल अनुभव म्हणल्यार खूब आसा. कारण इतलें जागृत देवस्थान आमकां जेन्ना कोविडाची महामारी आयली
तेन्ना गोंयभर सगळो धंदो सगळे कडेन तुमी तर पयलाच आसतले सगळे कडेन हाहाकार मातलेलो. पूण देव दुधसागराच्या कृपेन आमकां हांगा पोटा पुरते सगळे ताणें दुधसागर चालू दवरलो आनी आमच्या सगळ्या लोकांक हांगा दुधसागराक ट्रिपी मारून वेवसाय सगळे मायनींग बंद जालें, सगळें बंद जालें. पूण हांगा इतली सासाय आसा की हांगा सगळें आमकां वेवस्थीत जाता. आनी हाजो इतलो हें आसा की आमी सुद्दां जेन्ना हांगा हो धंदो करता तो खरोच देवा पांया कडेन सगळे विचार करूनच करता. कारण हांगा मातशी सुद्दां चूक ही आमकां त्रासदायक करूं शकता. आनी जें बरें करता न्ही आमकां आरामशीर आमचें कितें आसा पळय तें आमकां मेळटा. इतली हांगा सासाय आसा. ओके. हांगा जे भावीक येता तांकां सुद्दां आमी वास्को ऑल गोवा आनी वास्कोच्या पोतान ते पेडणेच्या पोतान येता तशे भायले येता ते हांगा येता तांकां आमी आमचे जिपीन आमच्यांनी जाता ते परेन सगळे कमिटी उबी रावन आमी आतां तांची सोय करता वेवस्थीत. आतां तो स्टॉल तुमी हें घातलो स्टँड घातला तो तेंची वेलकम करपा खातीर आमी वेलकम करपा खातीर घातला. प्लस आमचे जीपी वता त्यो कितल्यो वता नोट वता कोण वचना कोणाकूय. आतां आमी ज्यो सकाळचे टुरिस्टांक घेवन वता ते सकाळच्या हाफाक कोणाच्यो ट्रिपी आसा पळय तांकां आमी थंय दवरल्या. आनी ज्यो सेकेंड हाफाच्यो म्हळ्यार ज्यो सुटपाक चान्सीस कमी आसा तांकां आतां सकाळच्या आपयल्या. आतां त्यो ट्रिपी लोकांक गेस्टांक व्हरून जेन्ना येतले तेन्ना सांजच्यो ते लोक ट्रिपी मारतले. ओके. सो आतां जेन्ना दुधसागर वॉटरफॉलार वता पळय न्ही धबधब्यार तेन्ना तुमी देवस्थाना कडेन व्हरता टुरिस्टांक काय डायरेक्ट थोडे जे ट्युरिस्ट जे आसा आमकां हेजे भेट घेवपा जाय म्हणटा जाल्यार आमी रावन तांकां भेट घेवपाक एक्स्ट्रा चार्ज बी काय ना ना तशे एक्स्ट्रा चार्जीस बीन आतां एक जीप वयर गेली ती सकयल येता म्हणसर असो कितलो वेळ लागता टोटल? टोटल 3 वरांची जर्नी जाता टोटल. कित्याक हांगसरल्यान आमच्या स्टँडा कडल्यान वॉटरफॉल्स म्हणल्यार आमकां 45 मिनिट्स लागता. परत येवपाक 45 मिनिट्स आनी आमी तांकां गेस्टांक थंय मागीर एन्जॉय करपा लागून 1.5 वर दिता. ओके. 1.5 वर सुशेगाद राव. हय सुशेगाद एन्जॉय करा. आनी ज्या जीपीन गेलो त्याच जीपीन रिटर्न येवपाचें. ओके. सद्या आमी रावला कित्याक आतां इतले वेळ? ना चल तूं रावला आमच्या खातीर रावला? अरे वचपाचो आमी मुवमेंटा. ओके ओके ओके. हो असो ट्रॅक्स फूल खडबडोच दिसता म्हाका न्ही. हो आजून पक्क करपा मेळना कित्याक हो रोड आमची हेजे आतां तरी बरो आसा. पयलीं आमच्या लोकांनी भरपूर त्रास काडल्या. पयलीं जीपी वताल्यो तेन्ना सामक्यो आनी हातून वताल्यो. हय भरपूर. आतां कितें आहा आमचें देवस्थान म्हण आमी असोसिएशन मागीर पंचायत हे सगळें मेळोन कॉर्डिनेशन करून आमी सगळें एकामेकाक कॉर्डिनेशन करून हें सगळें बरें. ओके. आतां हाजे आमी एक मेन विशय आसा पळय न्ही जो आमी खूब कडेन आयकता की तुमचो सद्या ऑनलायन आनी ऑफलायन हो एक विशय जाल्लो आसा. हो मातसो सामान्य लोकांक एक्सप्लेन करपा खातीर सांग पळय. पयलीं कितें आशिल्लें आनी आतां कितें आसा? पयलीं स्टार्टींग आमचो फॉरेस्ट आनी असोसिएशन हितून भितर आनी कोण नासलेले फॉरेस्ट आनी असोसिएशन. तेन्ना हो धंदो जो आसलेलो ऑफलायनीचेर चलतालो आनी फॉरेस्टाचे गायडलायन्स आसा प्रमाणे चलतालो. मागीर इल्ले इल्ले तेजे इम्प्रुवमेंट जातकीर सरकारान गव्हर्मेंटान आमकां कितें सांगलें की तुमी ऑनलायन बेजाचेर हो धंदो चलोवपा जायो. म्हणटकीर सरकारान सांगले प्रमाणे आमी आमची स्वताची वेबसायट ओपन केली. जवळ जवळ 2-2.5 लाख रुपया खर्च करून आमच्या असोसिएशनान वेबसायट ओपन केली आनी त्या वेबसायटीचेर आमी आमचो धंदो सुरवात केलो. एक 2 वर्सां चल्लो आमचो धंदो. आनी 2 वर्सां चल्ले नंतर मागीर हेजेर एक वायट कोण तरी व्यक्ती येयली आनी वायटूच व्यक्ती येयली म्हणचे पडला हेजेर. ओके. आनी तेजेर तेणें दोळो दवरलो आनी तेणें ती वेबसायटूच आपले ताब्यात घेतली. मनशान काय सरकारान? सरकारान न्हू GTDCन आपणे ताब्यात घेतली. म्हणल्यार कितें आमची जेन्ना फाटली कमिटी आसलेली पळय त्या कमिटीक सारकें सांगलें ना. तेजेर एक ड्राफ्ट दिलो तेजेर तेंच्यांनी सायन केली आनी तो ड्राफ्ट सुद्दां कसो टोटली इल्लिगल सारको सुद्दां करूं ना. एक कसलो एग्रिमेंट करता जाल्यार त्या एग्रिमेंटाचेर 1/4 तो A4 तो पेपर येता ते A4चेर सायनीक येयना
आमी भरपूर आमचे कमिटीन त्रास काडलेले आसा, RTI मारून डॉक्युमेंट घेतलेले आसा. हां अशें आहा. हें खरें म्हणल्यार आमी उलोवपा नासलेले, पूण आमकां भरपूर आतां त्रास जाता. भरपूर. सद्या? हय सद्या आतां एट प्रेझेंट आमकां भरपूर त्रास जाता. जॉन बाब टायर झाल्या मरे ब्रेक आनी केस लागतले म्हजे भाशेन हड्डे जाले इथे हॉडी चेंज कर मरे कितें टायर चेंज कर मरे खंय चेंज केल्या बरें हेच योकोहामा टायर एक्सप्रेस ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यार नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी वा मॅगविल्स वा टायर चेंज टायर सर्विस वा नायट्रोजन गॅस बिल अलाइनमेंट एंड बॅलन्सिंग अरे वा. पेपरलेस बिलिंग आनी जायतें हे सगळें बेस्ट प्राइस आनी एक्सप्रेस सर्विस आहा आणि सारखी बटर आणि सर्विस सारखी फास्ट मरे फास्ट नो एक्सप्रेस योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल आलेम हायवे मारगांव आनी मग दोतोरा घेवत मरे पळय ओके सो आतां तिकेट तुमी आतां हे सगळो विशय CMA कडेन बी मांडलो सगळें जालें. आमी CMA कडेन प्रश्न मांडलो. CMAनूय आमकां बरो ब्रीफ केलो आनी ताणें सांगलें दिता म्हणून. आतां कोणा लागून ओडटा आनी कोणा लागून कितें जाता तेंच कळना. आमकां मिटिंगे वयता तेन्ना सांगता दोतोर आमकां सांगता कितें अमके तारखे पर्यंत तुमगेलें हें जातलें मातशें धीर धरा करुया. तो हय कायद्याचें हें करचें पडटा तें आमी त्या कायद्याचें पालन करून तें सगळें आमी तुमचे ताब्यांत दितले. आतां हें दितले म्हणून हेजेर जवळ जवळ आतां 2 वर्सां जालीं आमी स्ट्रगल करता. सो तुमकां एसोसिएशनाक तें जाय सगळें की आमी हँडल करतले अशें पळय आमकां जाय म्हणल्यार तें आमचेंच. हां तें आमचें. आमी विनाकारण दुसऱ्याचें आमी मागना. आमी वेला तें परत दिया म्हणटा. आमी येयलें पळय तें आमगेलें आमकां दिया आनी आमी जे कायद्याचे दृश्टीन जे सरकाराक कितें भरपाचें जें कितें करपा जाय तितलें आमी करपा रेडी आहा. आनी ऑलरेडी करून जालां. असोसिएशन रजिस्टर्ड सगळें आसा. आमचें असोसिएशन रजिस्टर आसा. वयल्यान आमी GST आतां भरता. इन्कम टॅक्स आमगेलें हें आसा. सगळें आमी कायद्याचें पालन करून आमी सगळें करता. पूण वेबसायट जी आसा पळय आमची ती वेबसायटूच आमचे हातीन आतां. ओके ताका लागून बरें. आतां आमकां हांगा वतना 2 न्हंयो हे करच्यो पडटा आनी क्रॉस करच्यो पडटा. एक ती सुरवातेची एक आमची ती सुरवाती न्हंय आनी हांगा बिड्डे फातर म्हणटा. कितें म्हणटा बिड्डी फातर. बिड्डी फातराचें हें कितें म्हत्व कितें. हांगा एक पयलीं आमच्या पुर्वजां कडल्यान हांगा पयलीं कितें आतां लोक शेतां करता. हां थंय एक बिटलू बाय म्हणून एक थंय हें आसा म्हणल्यार पुर्वजान सांगलें एक देवाचें म्हणल्यार तेका आमी कितें तरी अशें कितें तरी एक थंय प्रसाद दवरून कितें तरी एक प्रसाद दवरून फुडलें कार्य करचें पडटा. राखणदारूच तो म्हणल्यार ते एरियेचे एक सांबाळपाक एक तें थंय तें अशें हें आसा अशें तेजी सासाय आसा. तेजी सासाय तशी आसा. नांव कितें ताचें बिटलू बाय म्हणून अशें. बिटलू बाय हय तेजेर ती बिड्डे फातर म्हणून तें नांव आसा. तो फातराक हें करता. आनी ह्या तो ही न्हंय म्हाका दिसता रगाडो न्हंय खंयची न्हंय आतां ही दुधसागर नदी. ही दूदसागर. ओके. आनी ही न्हंय फुडें वचून मागीर हाका मांडवेक घेवन जाता. हय कांडेपार रिवरा मेळटा आनी मागीर खांडेपार हय हय. आनी हे एंटायर स्ट्रेच इज थ्रू महावीर अभयारण्य. महावीर अभयारण्य. ओके. भगवान महावीर अभयारण्य. सो आतां ट्युरिस्ट हांगा रावपा बी सोदिना ना उदकान बिदकान तसो आमकां एलाव ना हांगा मदीं गाडी रावपाक. वाटेर उबो रावना. ना. मदीं खंय तरी कोणी म्हाका तें एक क्लॅरिफिकेशन जाय. कोणें म्हटलें की एक ट्युरिस्ट देंवलो तो मुतपा लागलो तो गायब जालो म्हणून मागीर सोदपाक मेळूच ना बी म्हणून. पयलीं हांगा हें जातालें हां अशें पयलीं बरें पयलीं जेन्ना ही एरिया फूल काळोख मारलेलो आमचे जे गांवकार आसा पळय हय ह्या एरियेचे गांवकार म्हणून आसा. हां आनी कितेंय जर करतलो त्या एरियेच्या गांवकारांक घेवनूच तें कार्य करचें पडटा. ओके. तशें भितर जंगलान सुद्दां. हय जंगलान सुद्दां अशें आहा. आमकां ओगी बेश्टे गेले आनी आमकां तें कर म्हणलें म्हणून तसो तो एलाव हें करिना. तशी एरियाचे ते गांवकार आसा त्या गांवकारांक घेवनूच तें कार्य करचें पडटा तशें. ओके. सो आजून हे सगळे एरियेन सासाय आसा आनी हय जो मनीस गेला तो सेफली परत पावला. हय मोस्ट ऑफ द हय टायम. हय हय. अंटील एंड अनलेस कोण आपली आयकना आनी उदकान उडक्यो मारता ते वेगळी. पळय अजून केन्नाच जावना अशें अजून पर्यंत तरी आमची जीपी बाबतीन अशें जावना.
आतां जे कोण ट्रॅकिंगान बेश्टे वयता हां आमचे कितें आहा आमगे ड्रायव्हर हां ते ट्युरिस्टाचो फूल केअर घेता. ओके फूल म्हणल्यार कसो तेका सगळें 1.5 वरां भितर एन्जॉयींग जाले नंतर तेका परत हाडून तेका ज्या जाग्यार बसला त्या जाग्यार तेका सोडून सेफ्टी अशें घेवन सगळे सेफ्टी प्रिकॉशन घेवन आमी आमचो ड्रायव्हर हें सगळें कॅरी करता. सगळे ड्रायव्हरांक बी लायसन कम बॅच आसा हां कसलेच घेता आमी. सगळ्यांक सगळ्यांक बॅच आसा, बॅच आसलेच घेता आमी. आनी आमचे कडेन डॉक्युमेंटेशन पळय आसा जें RTO ऑफिस मागता तें आमी हांगा एक ऑफिसान प्रत्येक एक जीप ओनराची फायल मेंटेन करता. ताजे इन्शुरन्स, ताजे रोड टॅक्स कितें भरला तितलें ताजें आमी पळयता. ताजें परमीट वॅलीड आसा नाजाल्यार आमी तांकां फोन करून सांगता लागीं पावलो जाल्यार. पूण ताजे पयलीं ते रिन्युवल करून लोक आमचे ओनर आसा ते हाडून दिता. कारण इन्शुरन्स हें गरजेचें, कारण लोकांचें जे ट्युरिस्ट येता ते मोठे मोठे लोक येता जावं बारीक लोक आसूं, पूण सगळ्यांचें भविश्य पळोवप आमचें, तांचें केअर घेवप आमचें गरजेचें. ओके. आनी आतां आमचे ड्रायव्हर भाऊ आसा ते सगळे हे दिसता, सगळे आमचे लोकल लोकलच दिसता. तूं पयलीं कितें वाशिल्लो फाटल्यान मात पळोवं नाका, फुडें पळोवन सांग. तूं केन्नाच्यान चलयता? 12 वर्सां. 12 वर्सां जालीं? बापरे. पयलीं कितें करतालो? आतां डायरेक्ट कॉलेज करून हांगा डायरेक्ट हांगा. ओके ओके. सो आतां हे आसा पळय थोडे ते भुरगे म्हाका दिसता आतां पात्रांवूय जाले जिपींचे न्ही? हय, पात्रांव जालें म्हणल्यार सगळें लोन हें काडलें आनी काय हांगा बिजनेस कांय ना आनी जाय तशी सर्विसूय जाय तशी मेळना. हां म्हणून नाइलाजान ड्रायव्हर करचें पडटा अशें. हां पूण बरें. आतां आमचो ओनर सुद्दां कितें आसा कांय नासल्या कारणान ती एक गाडी आपल्याली गाडी चलोवन दुसरी गाडी चलयता. अच्छा अशें आसूं, पूण एक बरें न्ही आपलो business. बरोबर. कोणा कडेन हात पांय पसरपाची गरज गरज. सो ओके, हो ट्रॅक आतां कंप्लीट असोच आसा ट्रॅक? हय हय हय. आनी स्कुटरी बी घेवन कोण आतां हे दिश्टी पडटा पळय लोक, हय तांकां एलावड आसा ते आयच्या दिसा पुरती हांगा 2 व्हिलर 4 व्हिलर हे एलाव करता. भाविकांक कोणाक त्रास करिनासतना आयच्या दिसाक सगळ्यांक एलाव आसा. ओके. हय. अदरवायज ना? अदरवायज ना, फक्त कितें आहा देवळा पुरती, देवळा कडेन अशें. आनी आतां देवळाच्या फुडें जो रस्तो आसा पळय न्ही, हय तो मातसो टफ आसा दिसता न्ही? तो टफ आसा आनी म्हणल्यार थंय एलाव करिना, त्यो आमच्योच गाडयो. हय, आमच्यो वॉटरफॉल्साच्योच गाडयो. ओके. आमी सद्या एक ब्रेक घेवया आनी मागीर परत देवळा कडेन उलयतले तांचे कडेन. सो इन द मीन टायम लेट अस एन्जॉय द ट्रॅक. सुमार 20 मिनटां ट्रॅवल करून आमी पावल्ले आसा दूधसागर राखणदार देवस्थाना कडेन आनी आज आसा तो वर्धापन दीस. सो हांगा आयडियली होच ट्रॅक क्रॉस करून वयर वता? वयर वचपाचो स्ट्रेट रोड आसा पळय त्या स्ट्रेट रोडान वयर वचपाचें. ओके. आनी तुमी लोकांक समज जाय की हांगा रावपाचें जाल्यार लोक रावता? हय, आमचो तें मातशें रावन मागीर ते लोकांक भेट घेवन हें करपाचें. कितले गे? घे दवर मागीर दी चेंज. हां ही खंयची आतां तुमी खंयची? पंचवाडच्यान येता? सो हो एकूच दिसाचो आसता? हय, हो एकूच दिसाचो वर्धापन. हांगा जें देवस्थान आसा दूधसागर तें जागृत आशिल्ल्या कारणान फक्त भावीक हांगचेच न्ही जाल्यार गोंयभरच्यान भावीक येता. आनी आमी पळयलें कितलेशीच प्रायवेट गाडयो ज्यो वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान हांगा येता. सो वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान लोक हांगा येता. हय, आख्खे सामकी गोंयचे कान कोपऱ्यांतल्यान सगळे लोक येता. सगळे. हय. हांगा पयलीं कितें बारीक घुमटी आशिल्ली? पयलीं बारीक घुमटी आशिल्ली, मागीर देवस्थानान ती इल्ली ती वाडयल्या. हय. ओके. सो
जी पयलीं बारीक घुमटी आशिल्ली तेन्ना लोक म्हाका दिसता हांगा पूण राखणे बिकणे कोण येताले ताणें पयलीं पयलींचे जे गांवकार आसा पळय हांगा हां. तेंचें घर हांगा आसा त्या गांवकारांचें हय तेजे सकयल तेंचें घर ओके इतले भितर रांदून पयलीं रावताले कशें पयलीं ते हांगाच तेगे घराक ते हें करताले जेवणाची सोय बीन ते पयलीं आनी मागीर ते घरा कडेन येवन ते सोय करताले आतां कितें जालां देवस्थान केलें मागीर तितून भितर कमिटी इनवॉल्व जाल्या मागीर गांवकार अशें करून आतां ते सगळ्यांक ते मोठो सामको हें करता हय तो उलोवपाक मेळटलो हय मेळटलो तुमी हांगा देवळाचे गांवकार तुमी आयच्या दिसाचें म्हत्व सांगा वर्धापन दीस हांगा वर्धापन दीस तो प्रतिश्ठापनेचो दीस हां तो आमी मनयत फुडें वयतात जात्रेचो जीत आसा ती नमीची हां ती जात्रा जावन गेली हय आनी आतां हो वर्धापन दीस म्हणजे प्रतिश्ठापनाची जी आसा केल्ली तीच आमी आतां फुडें व्हरतात ओके देवाच्या सासाये बद्दल सांगा तुमी हांगा खूब वर्सां तुमी कोणीय सांगपा येता तुमच्या हाताक कितें प्रॉब्लेम जाला हें माल लागला ओके दुसरी म्हणल्यार आमी सगळ्याक फिरतात लोकांची भशेन जें कितें आमचे कडेन पावता त्या मानान दूदसागर देवस्थान म्हणटा तें थंय थारा लोक भिता अन्याय करपाक केल्यार ताका शिक्षा ही जाताच हितून वाज ना आनी प्रमाणीकपण चल्लो ताका फोंडा पडल्यार मरण ना हें आमची खात्री म्हाका आतां जवळ जवळ म्हाका 71 वर्सां जालीं हांव ही जाणवी करूंक लागल्यार आनी बरे पद्दतीन न्हू त्या गोश्टींचेर हांव विचार करिना आज ह्या लोकां हांगा ह्या देवस्थानाक जर तुमी पळयतले कमीत कमी 28-30 हजार लोक हांगा महानिवेद्या वेळाचेर जातलो इतली आतां पळोवपाक राव न्ही पूण इतली ह्या देवाची श्रद्धा ही प्रत्येक भाविकांक पर्यंत आसा पाव दूदसागराक पावलोच खंयच्यानी दुधसागराक उलो मारलो जाल्यार पावता इतलें जागृत देवस्थान हां हांगा फटिंगपण चलना हांगची तर तूं कितें काडून व्हरशी हां तुका पच्चें नांव परत हाडून दवरुपा लायतलोच इतलें जागृत देवस्थान हें दुधसागराचें आनी गोंया भितर म्हाजे भशेन हें आज्याची भितर श्रेश्ठ देवस्थान हें आसा हांगा सोनाळी आनी सबंद लोक आमचे आतां गांव सकयल आसा कुळ्या सबंद लोक मागीर हांगा येवन आजून कांय जावना मागीर हो महानिवेद खंय चलता कितले लोक शिंता कितले कात्ता कितें करता हे एक मोठी अजापाची सगळ्यांचें योगदान आसता सगळ्यांचें देव म्हणटा धामकी परमेश्वर करणारच तेणें करपाचें सगळ्यांची भावना प्रत्येकाची आसा ती तो पूर्ण करता तुमची घर सगळ्यात पयलीं हांगा दिसता म्हाका घर कोणाचें तुमचें पयलीं ह्या गांवाक म्हणटो हां गांव घेवन बसलेलो तेजो आजो पजो तेजो भुरगो हो गांवकार तुमी पयलीं ल्हानाचे व्हड हांगाच जाल्यार जाले हांगा हांव सांगता ते जाले हांगा तेंची मूळ सान पयलीं तेंगेलें आतां वयर घर स्टेशनाचेर ताजे नंतरच्यान हें पळय सकयल घर आतां हें काडलां म्हणजे पिडीन पिडीचें तें आनी गांवंगी म्हणटा ते हांगा तेच आसा ओके हांगा रावप तुमी पयलीं जंगलानूच रावताले दिसता अजून म्हाका दिसता तुमची मम्मी हांगाच रावता तुमची आई हांगाच आसता हांगाच रावता हांगा लोकांक येता म्हणसर नाका जाता इतले पयस आनी तुमी देवाची कृपा न्हू हांगाच आसता देवाचीच कृपा इतले जंगलान रावता म्हणून
तुमकां अशें केन्ना जावना कांयच की जावना. भायर वचून रावचें हांगच्या भायर वचचें अशें ना केन्ना आमकां जावना? हांगाच संवय जाल्ली आनी आमकां भायर दुसऱ्या जाग्यार वचप म्हणल्यार आमकां त्रास जाता पूण आमकां संवय जाल्ली आसा हांगा पळय आमकां लाकडां मेळटा उदक मेळटा सगळें आहा लायट सगळें ओके. म्हणून आमकां कसलेच त्रास ना देवा कृपेन. आनी हांगा देवस्थानाचें सगळें तुमीच करता? हय हांव करता नाल्यार भाव करता. ओके. सो बाकीच्या दिसांनी हांगा कितें आसता? आयतार बितार सगळे कोंबे बोकडे सगळे मारता. ओके. हय नाल्यार सोडपा जाल्यार सोडटा मारपा जाल्यार मारता बोकडे तशेंच मारपा जाल्यार मारता नाल्यार सोडटा. आतां कितें अनुभव बी आसा लोकांक हांगा देवाचो? खुबशे देवस्थानी अनुभव आसता, बरे अनुभव आसता की कामां जाता, कामां जाता येतना येता ते कामां वयता तेन्ना जातकीर ते कितें खुशेन कितें दिवपा पळय ते दिवन वयता. आमी सांगना अमके दी तेमके दी म्हणून आमी सांगना. केन्ना तुजेर कितें आसा ना कशें कळटलें आमकां म्हणजे तुज्या मनाक कितें आसा तें दी जाता कितें काम. आनी हांगा कामां जाता? हय. ओके. तुजें काम करून गेलें म्हणटा तूं घरा वयता तुजें काम जाता कितलें फास्ट जायना काम एक 2-15-20 म्हण तरी वयताच. ताचो इतिहास कितें तुमकां जर खबर आसा जाल्यार म्हणजे सगळ्यान पयलीं कोणें हांगा म्हणजे सोदून काडलें की हांगा आजोबा आसा म्हणून? हो इतिहास सांगपाक ह्या पृथ्वीचेर कोण आसपाक ना. हां. ते मुळा पर्यंत तो आजोबा हांगा त्याचो पळय धबधबो हय नांवूच तो दुधसागराचो धबधबो कळ्ळें न्हू. हांगा तेजी इतली फाटली हिस्ट्री सांगपाक तशें कळना कोण ना आनी म्हाका कळना ती जालीच पूण फाटल्यान सुद्दां कोणाक खबर ना तो खंयचे पिढीचो आनी हांगा कशें स्थान जालां तें ताकाच बऱ्या खबर आसा. देवूळ केन्ना जालें हांगा? देवूळ पयलीं हांगा बारीक देवळी आसलेली तेजी जाणटेल्यांनी केल्ली घुमटी आशिल्ली घुमटी आनी अशी एक पिंडी आसलेली हां. आनी थंयच्यान सगळें करता मानताले. आनी आतां कितें जालें भाविकांचो पयसो ह्या रुपान येवंक लागलो. आमी सगळीं देवळां बरी केली आतां. हें पळय हें इल्लें हें उरलां तें आतां जातलें. हे कसले देवूळ आसा आतां? हें कल्नाथ सातेरीचें हें तिसरी पाटी उबी रावलां आनी हें तिसरी पाटी हांगा उबी रावन ह्या हितूंक आसा. पयसो आसा तशें गरीबपणान तें करीत गेले. पयसो भाविकांक येता तशें आमी वाडयत गेले. ओके. देव बरें करूं. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु अमृत जैसा इसका स्वाद ये है पौष्टिकता का प्रसाद कण कण में पंचामृता रग रग में पंचामृता तन मन में पंचामृता देश भर में पंचामृता घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु। शुद्ध भी स्वाद भी सेहत भी पंचामृता खाओ हेल्थी जियो. फायनली आमी दर्शन घेतलें आनी लास्ट लेग बिफोर आमी परत वचचे पयलीं म्हळ्यार हांगा शूट करुया आनी या एक म्हणजे जो रूल आसा आनी म्हाका खरेंच आवडलें टू बी व्हेरी फ्रँक ते म्हणटा की आयच्या दिसा जे भाविकाक घेवन गाडयो हांगा येता ती गाडी दुधसागरार धबधब्यार वचपाक एलावड ना. ती कशीच एलावड ना. कोणूय आसूं तो पत्रकार आसूं किंवा तूं चीफ मिनिस्टर आसूं किंवा प्रायम मिनिस्टर आसूं. आमचो जो नियम आसा पळय त्या नियमानुसार आमी वयता आनी हो नियम कितें ह्याच वर्साक करूना. हो नियम जो आसा तो चालूच आसा तो आमी फॉलो करिता अशें. सो नियम सारके पाळटात. हय. आनी सपोजीटली कोण भाविकाक घेवन आयलो आनी तेणें जर हळूच गेलो वयर जाल्यार उदाहरण आसा आमचें अशें आमी गाडी बंदूय केल्ली आसा. गाडी ते तो रुला प्रमाणे जो कितें गाडी 2 दीस किंवा रूल आसा त्या प्रमाणे आमी तो बंद दवरलेलो. पनिशमेंट. आनी हो सगळो तुमचो अनरिटन स्वता तयार केल्ले कायदे आनी जे तुमी सामके मानता. हय. जे कायदे पळय केल्ले पळय आमी पयलीं आमचे असोसिएशनान फॉर्म करता आसतना रजिस्टर करता आसतना आमचे जे बायलॉज जे आसा ते बायलॉजा भितर सगळे हे बरोवन आमी ते नियम सगळे घातलेले आसा तेच आमी फॉलो करता. सो तुमी सगळे तरेचे पॉसिबिलिटी तकलेन हाडून नियम केल्ले आसा हे अशें जावं शकता अशें जावं शकता. हितून कितें आसा हितून हो लोकलाचो बिजनेस. लोकलाचो बिजनेस कसो फुडें व्हरपाचो हे लोकलाकूच खबर आहा आनी त्या अनुसार त्या लोकलांनी हें करून दवरलेलें आसा.
सो तुमचे असोसिएशन सध्या आसा पळय न्ही ते तुमचे कोण सरकार म्हणटा कितें प्रायवेट असोसिएशन अशें कितें चल्लां अशें चालू आसा कळ्ळें पयर एक पेपराचेर एक हें येयल्लो एड येयल्लो त्या एडा भितर प्रायवेट जी बॉडी आसा ते प्रायवेट हें करता आनी तें सगळें गव्हर्मेंटाच्या हातीन दिवचें अशें म्हणून एक पेपरार सो सगळं गव्हर्मेंटाक दिवचो अशें म्हणटा खुबशे धंदे जे गव्हर्मेंटा कडेन आसता आनी प्रायवेटाक काडून दिल्ले आसा GTDCनूच तुमी पळयत जाल्यार एटलिस्ट हे प्रायवेटान आसा ते म्हणजे स्वता तयार केल्लो धंदो न्ही तो बरोबर सो तो सांबाळून दवर हो धंदो जो आसा पळय आमच्या पुर्वजांनी केल्लो आनी हो धंदो पुर्वजांनी करून हो लोकलाचो धंदो आनी हो लोकलाचो धंदो जो आसा तो लोकलांनीच मुखार व्हरप आसता वायल्ड लायफ पॉलिसी भितर जी पॉलिसी भितर आसा पळय तितून भितर सुद्दां हे नियम घातलेले आसा हो लोकल जो बिजनेस आसा लोकलांनीच करचो अशें म्हणून ओके बिफोर वी वायंड अप नंदीश बाब तुमकां कितें सांगपाचें आसा आमचे एसोसिएशनाचे जे पळय आसा जे आमचे आदले जे पयलींचे जे स्टार्टींग साकून आनी जाणी जे कॉन्स्टिट्यूशन केलां आमी हातूंत नवें कांयच करूं ना ताजें आमी पालन करूनच मुखार वसत आसा तांचे पावलार पावल दवरून म्हणना थोडे आमचे जे पळय पयलींचे लिडर जावन गेले तांणी आमकां खूब सहकार्य केलें आनी त्या सहकार्याच्या आदारीत आनी गव्हर्मेंटाच्या कायद्याच्या चौकटीन बसून त्या चौकटी भितरच आमी काम करतात कारण ताजे भायर वचप हे ट्युरिस्ट देश विदेशांतल्यान येता तांचे आमी कशेंच हें करूं शकना कारण तांचे ते अतिथी देवो भव म्हळ्यार तांकां आमी इतले आमी देवा भशेन तांकां आमी तांची सेवा करता जे आमचे जे कावंटरा वयल्यान बसता ते परत दुधसागर देवाचे जावं दुधसागराचे म्हणटा तशें दृश्य पळोवन जेन्ना ते भारावून येतात आनी तांकां आमी घेवन परत जेन्ना कुळें येता कुळें जेन्ना तांकां आमी आमच्या स्टँडार परत देंवयता तो पर्यंत ते तृप्त जाल्ले आसता आनी तांचे हाका लागून आमी गव्हर्मेंटाचे एकूय कायदो हें करना सगळे पाळून म्हणटा तशें कारण तांणी गव्हर्मेंटान कायदे काडल्या ते आमच्या बऱ्या खातीरूच म्हणून ताजें आमी उल्लंघन कशेंच करूंक शकना कायदे पाळून तुमी सध्या हांगा बिझनेस चल्ला आनी सरकारान मदत करची तांकां बिझनेस वाडोवपा खातीर आनी एकूच तुमचे रमेश बाबा हांव नदरे हाडटा की आमची जी कमिटी आसा पळय हांव ह्या 2 वर्सां भितर हांव नवीनूच अध्यक्ष जालां म्हाज्या पयलीं जे कमिटीचेर आसले पळय जो 20-25 वर्सांची तितून भितर आसा 20-25 वर्सां तितून भितर असोसिएशना भितर काम केल्ले आमची कमिटी भितर मनीस आसा अशे मेंबर आसा आनी त्या नुसार आमी सगळ्यांचो एडवायस घेवनूच आमी मुखार वयता कलेक्टीव डिसिजन जाता आमचें इलेक्शन 9 जाण आमी 9 मेंबर आसता ओके आतां हे म्हाका दिसता नाम हे लायता ओम केशवाय नमः नारायण नमः माधवाय नमः गोविंदाय नमः विष्णुवाय नमः मधुसूदनाय नमः त्रिविक्रमाय नमः वामनाय नमः श्रीधराय नमः ऋषिकेशाय नमः पद्मवाय नमः दामोदराय नमः वासुदेवाय नमः पापोहं पापो कर्माहं त्राहिमं पुण्डरकाक्षं सर्वपापो हरहरि ओम नमो भगवते वासुदेवाय नारायणं नमस्कृतं परञ्चैव नरोत्तमम् अहर्निशि चिन्तकृष्ण बलोदन हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम राम राम। ये मनुष्य जन्म सर्वश्रेष्ठ है। ये जन्म में कोई नाम नहीं रहेगा ना इधर भगवान के लिए क्या कर रहा है शांत लोग के लिए क्या कर रहा है। हाँ भगवान शांत लोग को भगवान खुद शांत लोग की सेवा करने जाता है। खुद भगवान ब्रह्मांड का ये भूतानंग जगत अवेश्वर सर्वलोक महेश्वर श्रीरंग सर्वभूतानंग भगवान सर्वत्व आछे। धन्यवाद। सो फायनली एट दीस नोट आयची ही ओजी ऑन ग्राउंड प्लस पासय वॉट एवर यू कॉल इट एज वी एंड हियर आनी देव बरें करूं म्हणटा तांकां की तांणी इतलो वेळ दिलो निलेश आनी नंदीश आनी तुमकांय बी आनी तांचे मयूर आनी असोसिएशनाचे अशे कितलेशेच वांगडी आसा जे सद्या कॅमेरान ना पूण तांणी आमकां थंय वेलकम केलें ते प्रमाणे पळयत जाल्यार आमकां खरेंच अतिथी देवो भव जे आसा पळय तें फिलींग आयलें आनी ट्युरिजम इंडस्ट्रीचे एक आसा जितली ट्युरिजम इंडस्ट्री लोकलां कडेन उरतली इतले भायले लोक कमी आसतले आनी गोंयकार चड आसतले तितली ती ट्युरिजम इंडस्ट्री प्युअर उरतली तितली शुअरूय उरतली आनी तितली प्रॉफिटेबलूय उरतली आनी एग्जाम्पल हांव मातशें एड करता एग्जाम्पल आज आमकां मेळ्ळें की अध्यक्षाक जाय जाल्यार सुद्दां अध्यक्ष रूल मोडूं शकना
म्हणजे इतलो स्ट्रिक्ट रुल्स आनी स्ट्रिक्ट हे करून ते स्वता तांणी हो उद्योग वयर काडिल्लो आसा. तुमी पळयतात ही खाशेली कार्यावळ ऑन युअर फेवरेट चॅनल गोवा न्यूज ऑफ पिपल्स.